प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक पास्काची दवाची परब आमी समोरपता आनी परब समोरपतना आमकां सगल्यांक विशय दिला तो म्हणल्यार आमी हीच पुनर्जोवन जाल्ल्या जेजूची खबर आख्ख्या संवसारान परगट करूंक। जाल्यार भाव भयणीनो, ह्या दबाची परब आमी समोरपतना ल्हानसो नियाल करतना आमच्या जिविताचेर अनेक पावटी ही नदर मारतना आनी आजच्या ह्या परबे दिसा ल्हानसो नियाल तुमच्या सवेक करतना आनी आमच्या जिविताची नदर मारतना आयच्या दिसाक ल्हानशी गोत एका सोपुल्ल्या भुरग्या सवे जाल्ली तुमकां सांगूंक सोदता। भाव भयणीनो, ही काणी ही गोत तुमी कडे जायते पावटी आयकल्या आसतली, पूण आयच्या पास्काच्या सोम्यान अनेक पावटी आमच्या मनाक आनी आमच्या अंतस्पणाक उगडास करूंक सोदता। एक पावटी खंय एक ल्हान भुरगो काडकाच्या कुडान थंय गेलो जंय 4 वाती पेटलेल्यो आसलेल्यो। ताणें अवचितूच थंय पडलेले वय पयली वात पाल्लोली ताका दिश्टी पडली वय आनी वात थंय शांतीची वात आसलेली आनी भुरगो वय निराशी जालो। शांतीची वात पाल्ल्या ती पडोवन आनी तेन्ना थंय तो रडूंक लागला वय। शांतीची वात पाल्ल्या आनी शांतीच्या वातीक विचारलें वय तूं कित्याक पाल्ल्या, आनी ह्या वातीन जबाब दिलो वय, जाणा तूं शांती ह्या संवसारान कोणाकूच नाका, म्हजो उपयोग कोणूच करूंक सोदिना देखूनच हांव पाल्ल्या। फुडें तो चल्ल्यार ताका ही मोगाची वात ही दिश्टी पडली आनी तेन्नाच मोगाची वातूय पाल्लोली ताका दिश्टी पडली। तेन्नाच ह्या भुरग्यान हे वाती सवेन विचारलें वय कित्याक तूं पाल्ल्या, आनी तेन्नाच ही मोगाची वात म्हणूंक लागली वय, ह्या संवसारान कोणूच मोगान जिवंक सोदिना, मोग कोणाकूच नाका, मोग कोणूच शिंपडावंक सोदिना देखूनच ही मोगाची वात खंय पाल्लेली ताका मेळ्ळी। हय म्हज्या भाव भयणीनो, हो भुरगो वय फुडें गेलो आनी तेन्ना वय ताणें अवचितूच थंय एकवटाची वात थंय पडयली आनी जेन्ना एकवटाची वात पडयली तिवूय ताका पाल्लोली दिश्टी पडली वय आनी जेन्ना ही पाल्लोली दिश्टी पडली म्हणटच हो भुरगो आनीक पावटी निराशी जालो आनी आपल्या निराशीपणान वातीक विचारलें तूं कित्याक पाल्ल्या, आनी तेन्नाच ही वात म्हणूंक लागली वय कोणूच एकवटान जिवंक सोदिना, एकवट आमकां दिश्टी पडना, एकवट सांबाळूंक सोदिना देखूनच तिवूय वात निराशी जावन पाल्लेली ह्या भुरग्याक फावो जाली। पूण भुरगो एक कुडान रडटाना अवचितूच ताका एक आवाज आयकूंक येयलो, ते म्हणल्यार चवथी वातीचो आनी ह्या भुरग्याक ह्या चवथे वातीन म्हणलें वय, जाणा तूं निराशी जायनाका, शांतीची मोगाची आनी एकवटाची वात पाल्ल्या करी पूण आपूण आजून पर्यंत जोयटा। आनी तेन्नाच हे वातीन ह्या भुरग्याक म्हणलें वय ह्यो सगल्यो वाती पाल्ल्यात खऱ्यो पूण म्हज्या सवे बोरवोसो आसा, हांव बोरवोसाची वात म्हणटोच संवसारान तुमकां बोरवोसो दिवंक शकता आनी होच बोरवोसो घेवन मोग शांती आनी एकवट संवसारान परगट करूंक शकता। हय म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक पास्काची परब समोरपतना आमकां दर एकल्याक होच बोरवोसो आमच्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणा सोम्यार फावो जाला देखूनच आयच्या दिसाक पयलीच वस्त आमकां दर एकल्याक फावो जाला ती म्हणल्यार म्हज्या आनी तुमच्या जिविताचो बोरवोसो। बोरवोसो कित्याक ज्या फोंडार फातर आसलेलो तो कुशीक आयलो आनी तेन्नाच आमकां सगल्यांक हो बोरवोसो फावो जालो, कित्याक आमचे मदीं आयच्या दिसाक मेल्लो जेजू न्हय पूण पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमकां फावो जाल्लो आसा। आमी कडेन दुखी जालेली पूण आयच्या दिसाक आमकां बोरवोसो दिला तो म्हणल्यार आमकां सगल्यांक पयले सुवातेर पुनर्जीवनपण बसयल्लें आसा आनी हें पुनर्जीवनपण आमकां फावो जातलें जाल्यार हें साल्वासो आमी जोडून घेतलीं जाल्यार पयलीच वस्त भाव भयणीनो, ज्या फोंडार फातर कुशीन आयलो तेच परी आमच्या जिविताच्यो ज्यो आडखळ्यो आसात, आव्हानां आसात, त्यो सगल्यो भाव भयणीनो आमी पयस करूंक गरज आसा। जो फातर कुशीन आयलो तेच परी आमच्या जिविताचें फातर वायट जिवीत आमचें वायट सोय सगळेंच आमी कुशीक काडून बरेंपण धरूंक आयच्या दिसाक हो बोरवोसो आमकां उलो मारता। जाल्यार मागुया भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक हें साल्वोसो आमच्या जिवितान आमी जोडून घेताना ह्याच बोरवोसान आमी जियेताना आमच्या जिविताच्यो सगल्यो आडखळ्यो
आमी सगल्यो देवाच्या हातान घालून ह्याच बरे वर्सान जिवून आनी ह्याच बरे वर्सान आमच्या जिवितान मोग शांती एकवट आमी संवसारान परगट करूं आनी देवाचे बरे आशीश जावन आमकां धीर आनी बोल ह्या परबेच्या दिसाक दर एकल्याक फाव कर म्हूण देवा लागीं मागुया.